जे तरेन थंय गेलो त्या भशेन जावपाक जातलें. मागीर एक सांगपाक सोदता की आयज अशें फ्रस्ट्रेशन जाल्लें आसा गोंयांत आनी आमच्या विलेजींनी कित्याक एवरी नाव एंड देन लोक आमकां सांगता. काल पासून म्हाका व्हिडिओ येयलो तो प्रोजेक्ट जो सद्याक चालू आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीच्या अंडर एक हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा आनी तेजो आमी सायट इन्स्पेक्शनूय केल्लें. तशेंच त्या प्रोजेक्टाक जो विरोध आसा तो हांवें पर्सनली लेटर केल्लें की तेका इसी क्लियरन्स ना, एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी एवरी नाव एंड देन तेंकां स्टॉप कर, काम बंद कर म्हणून सांगलेलें आसा. तरी पूण ते काम बंद दवरिना, ते कंटिन्युअसली काम चालू दवरिल्लें आसा. आतां पासून काम चालू आसा, काल पासून काम चालू आसलें आनी हो जो बीजेपी सरकार जो आसा हो टोटल म्हणल्यार आपणाचो जो गैरवावर आसा तो करीत आसा, तेंकां सपोर्ट करता, फुल्ली सपोर्ट करता. कित्याक हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदतां की हो जो आसा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज इश्यूड बाय द स्टेट लेवल एक्सपर्ट अप्रायझल कमिटी यांचो जो एजेंडा आसा मिटींग आसा हितून सेकंड एजेंडा आसा. त्या सेकंड एजेंडान तेंचो प्रोजेक्ट आसा आनी प्रोजेक्टाचें डिस्कशन जाल्लें. ही मिटींग जाल्ली केन्ना 5/3/2025 म्हटल्यार मार्चान ह्या म्हयन्यान मिटींग जाल्ली आनी ह्या मिटींगेक हो जो प्रोजेक्ट आसा हो डिस्कशनाक येयलो. सेम प्रोजेक्ट डिस्कशन अलॉंग विथ ऑल द सर्वे नंबर्स जे तेंच्यांनी मेन्शन केल्या आनी हितून क्लियर कट हांगा डायरेक्शन दिल्लें आसा. हांव हें रीड करून तुमकां दाखयतां. Committee during the site inspection held on 20/6/2024 observed that the work was in progress. The committee directed the project proponent to submit the following document from comprehensive environment monitoring and management as per the standard guidelines, disaster management and risk assessment report. During site inspection, it was observed that water is pumped and released into the natural water body without testing the quality. The PP needs to submit the permission to pump groundwater. Since the project proponent has applied for prior environmental clearance, till such time the application applies, the work should be stopped. आता हांगा तुम्ही पळया एक क्लियर कट आसा की ते काम जे आसा ते बंद दवरपाक जाय. आनी दुसरें जे आसा दुसरे सकयल मेन्शन केल्लें आसा डिलिब्रेशन. द कमिटी ड्युरिंग इट्स सेकंड इन्स्पेक्शन which was held on 21/11/2024 observed that even after specific instruction given by this committee, the PP has still continued the construction work on the site and also observed that there appears to be a rupture of the aquifers. So दोनदा म्हटल्यार परत सेकंड टाइम पासून जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेल्ले ते काम थंय चालू जातलें. म्हटल्यार आतां अशें जाला की कितलेय कंप्लेन कर, ह्यो म्हाज्यो कंप्लेन्स ज्यो आसा की हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कंप्लेन केल्ली आसा की ताका इसी ग्रांट करची न्हू म्हणून. ऑलरेडी जे डिपार्टमेंटान आसा ती सबमीट केल्या की मिटींग जातली, परत मिटींग जावपाची आसा. कित्याक एवरी नाव एंड देन तुमी आमी जेन्ना सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे प्रेस भावूय थंय आसले, तुम्ही पळयला आसतलो कितली इलिगॅलिटी हेवी प्रमाणात जाल्या ती आनी कितलेय तांकां सांग या लोकल काल पासून म्हाका व्हिडिओ धाडला तितून पासून ते कंटिन्युअसली कन्स्ट्रक्शन वर्क चालू आसा. लोकल थंय सांगता की बाबा हे परत परत कशेंच आयकपाक रेडी ना आनी कोणूय अशें करता. आनी म्हाज्या भावाचेरूच न्हू अशें बाकीचे घेतले, माया म्हणून एकटी आसा तिचेरूय अशीच कंप्लेन घातली. तशेंच बाकीच्या खूब जाणांनी ऑब्जेक्ट करपाक गेल्ले तेंचेरूय कंप्लेन घातली. कोणी कितें उलोवपाक गेले, कोणी सांगपाक गेले जाल्यार ते आपणाची तूं दाखयता. आनी अशें जेन्ना हांव पासून जेन्ना सायट इन्स्पेक्शनाक गेल्लो तेन्ना ऑलमोस्ट 10 बाउन्सर तेंचे आसले. म्हटल्यार हे आयज दिल्लीकार येयल्या गोंयांत आनी गोंयांत आयज अशी दादागिरी म्हटल्यार अशें दाखोवन सोदता की आमी कितेंय करपाक शकता. हांगा कायदो हो उरलेलो ना अशें तरेन म्हाका दिसता. आयज म्हाज्या भावान समज कितें केला तेजेर कंप्लेन जाल्या, पण बाकीचे कोण करता हे चालू दवरिला तेजेर कोणूच एफआयआर करिना, कोणूच तेजेर एक्शन घेयना. हे कित्याक लागून घडटा? जे कोणान वायट केला जेणे चूक केल्या तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. तो म्हाजो भाव आसूं जाल्यार आनी कोणूय आसूं. पण जेन्ना अशें घडटा हे क्लियर कट डायरेक्शन जे आसा हे डिपार्टमेंटाचे आसा, जे डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू डायरेक्शन पावल्लें आसा, पण आजून पर्यंत हें स्टॉप जायना. म्हटल्यार हाका सपोर्ट कोण करता? लास्ट टायम पासून जेन्ना ग्रँड हायताच्या फाटल्यान रिटेनिंग हॉल बांदताले तेन्ना पासून म्हाका पर्सनली वयचो पडलो. परत परत थंय भोंवप म्हटल्यार इतलें फ्रस्ट्रेशन. म्हटल्यार तुम्ही पळयता जाल्यार एवरी टायम तीन फावटी हांव थंय सायटीर गेलो, 3 फावटी परत आनी परत ताका स्टॉप केला. बंद करता परत चालू करता, बंद करता परत स्टॉप वर्क आसतना पासून चालू केलें काम. इतले वचून आमी जेव्हा वचून सायट काम बंद करून उडयलें आनी आयज तेजी सांजची 3:30 सुमार हियरींग आसा. सो इतले आमकां फायट करचें पडटा. आनी हे अशें जाल्लें आसा की हो बीजेपी सरकार जो आसा तो हांकां टोटल सपोर्ट करता. तशें ते दिल्लीकार जे आसा ते आयज अशें समजूंक लागलेले आसा की आपूण जाय तशें करूं शकता, पयसो उडयलो म्हणटो जाय तशें करूं सोदता. हांव परत एकदां सांगपाक सोदता तेंच्यांनी कितलोय तांचो पावर लावनी आमी ह्या प्रोजेक्टांचे अगेन्स्ट आसतले.
सानांद्रीनूच न्हू गोंयभरात अशे इनलिगली जे प्रोजेक्ट हाडटा तेंचे आमी कॅम्पेन रन करतले की कशें हे इनलिगल आसा आनी हे लोकांक दाखोवन दितले. बीजेपी सरकार कितलेंय करू, तेंचो कितलोय जो पावर आसा तो यूज करू. तुम्ही म्हणटा की आता लोकांनी हत्यार घेवन तांकां मारपाचें पळय हत्यार घेवन मारपाचें न्हू, बट कितें आसता जर तुमी हिस्ट्री जर वाचीत आनी हिस्ट्री जर पळयत, ज्या ज्या जाग्याचेर आयज लोकांनी जर हत्यारां उखल्ला, स्पेशली ट्रायबल्स जर आमी पळयत नॉर्थ इंडियन, तर तेंच्यांनी हत्यारां उखल्ला कित्याक ह्या सरकारांनी हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे आसा नाजाल्यार जे पयशेकार आसा तेंच्यांनी त्याच्या जाग्यांचेर अटॅक केलो आनी तेका लागून जेन्ना तेंची आयडेंटिटी वचपाक लागली, जेन्ना तेंचे अस्तित्व ते जाग्यावयल्यान नश्ट जावपाक लागले, जेन्ना तेंच्यांनी कोर्टान वचोन गव्हर्नमेंटाच्या पांयां पडोन, आमदाराच्या पांयां पडोन, सगळे गव्हर्नमेंट जे ऑफिशियल आहा तेंच्या पांयां पडोन जेन्ना ते थकले, तेन्ना तेंच्यांनी हत्यारां उखल्ली. मनीस उमेदीन हत्यार उखली ना. आनी हेच आयज जर आईज थंय गेला जाल्यार तो थंय एक्सटॉर्शन करपाक वचोंक ना, नाजाल्यार कोणाक तेणी मारूंक ना. तेणी फक्त तो विचारपाक गेलो की बाबा हे इलिगल काम तुमी चलता कशें, आनी तेचेर तुमी कंप्लेंट घालता. आनी ते कोण आतां काल पासून हें चल्लां जाल्यार थंय जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जाला जाल्यार तेचेर वचून कंप्लेंट जावपाक जाय आसली, तेचेर कंप्लेंट जायना. आमी अशें म्हणना की आमी साईशाक सपोर्ट करिना, आमी कोणाक सांगना की ते वचून कर म्हणून, पूण आउट ऑफ द फ्रस्ट्रेशन हे फाल्यां फ्रस्ट्रेशन कडेन जावपाक शकता आनी तेका कोण आडोवंक शकना. कित्याक लोक फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा, तेंचे गांव वयता, तेंची आयडेंटिटी वयता. एक बारीकशें घर आसा 200 वर्सां पर्यंत ना, तेजे सायडीक एका व्हडली बिल्डींग येता, तेच्या घराची तेजे अस्तित्वच नश्ट जाता, तेची प्रायवसी नश्ट जाता, तेजे पीस आसा ते नश्ट जाता, तेचो गांव नश्ट जाता आनी तो बाबडो ओगी रावता. कितलो वेळ ओगी रावतलो? फाल्यां हे हांव 100% सांगता, हें जर अशेंच चल्लें फुडल्या 5 वर्सांत गोंयांत अशें नॅक्सलायट तयार जावपाक टायम लागपाचो ना. कितें करतले लोक, खंय वयतले? आयज गोंयकार युथा कडेन जागो घेतलो ताकद ना. 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट 1 कोटी रुमार जाल्लो, मिनिमम 1 CR. कोणा कडेन खंयच्या भुरग्या कडेन ताकद आसा? कितें करतलो तो? लग्न जावपाक तेजे कडेन पयशे ना, काम वयतलो इंडस्ट्रीन काम तेच्या कडेन ना, रावतलो जाल्यार घर ना, लगीन जातलो जाल्यार बायल ना, करतलो कितें? ही परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. सो आमी म्हणटा की